बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. किती आजाका तू मग फौज झाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला. हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग. हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला. हालेलुया. प्रार्थूया. ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. बारुकाच्या पुस्तकान 22:4-30 मोगाचनो हो दीस आमच्या जगण्यातल्यांचो एक आशीर्वाद असो, बेसांव असो, कृपेचो जावं दी. तसो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आयचे दिसा वर्ती आशीर्वादा आमचेर ते वतों दी. आनी विशेष रितीन तुमी भायर वेता आसतना भितर येता आसतना सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां राखून दी, सांबाळून दी. सगळ्या वायटांतां आमकां सुटका आनी सळवण फावो जावं दी. सर्गीची सकत, सर्गीची ग्रेसकाय, सर्गीची पदवी अनुभव करचो दीस आयचो आमचो जावं दी. मोगाच्यान ह्या सकाळीच्या वेळा आमची काळजां, आमची मनां, आमची जिवीत त्या सौम्याक समर्पीत कर. ताची दैवी काकूत ह्या सकाळीच्या वेळार आमी अनुभव करता आसतना सगळ्या वायटांतां तो जेजू आमकां निवारो दी. सगळ्या बंदखणींतां तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभों दी. सकाळीच्या वेळार उतार आमकां जण एकलाशें म्हणटा. बारूक चॅप्टर 4:30 जेरुसलेमा धैर्य घे, जेरुसलेमा धैर्य घे. आज कितली भावणी आयच्या दिसा तुमी धैर्य सांगता आसात. कष्ट आयिल्ल्या वेळार आमचो भावार्थ दंडळटा. कष्ट आयिल्ल्या वेळार आमी हालता. कष्ट आयिल्ल्या वेळार आमच्या दोळ्यांतल्यान दुकां भरून येता. कष्ट आयिल्ल्या वेळार आमचे काळीज कुडके जाता. मोगाचनो उतार जशें म्हणटा की बारूक चॅप्टर 4:30 जेरुसलेमा धैर्य घे, जेरुसलेमा धैर्य घे, जेरुसलेमा धैर्य घे, जेरुसलेमा धैर्य घे. जाणे तुका तुझे नाव दिले तोच तुका बुजयतलो. जाणे तुका तुझे नाव दिला तोच आज तुका बुजयता. तो तुजो देव, तो तुजो रक्षक, तो तुजो आसरो, तो तुजो आधार, तो तुझे सर्वस्व. जाणे तुझे नाव तुका दिला तोच तुका बुजयता, तोच तुका राखता, तोच तुका सांबाळटा. त्या खातीर आपुरबायेचे उतार आज विशेष रितीन म्हणटा की परत बारूक चॅप्टर 4:27 ह्या उतराचे भरवसो दवरया. आयज हे उतार आमच्या काळजां भितर रोमो दी. दैवी कागोदच्या नव्यानान फेंतेकोस्ताच्या तयारेर आमी आसता आसतना एक विशेष आनी वर्तो दीस आयचो हो म्हयनो हे दीस एक वर्ते दीस जावन आसा. ते परतून म्हणटा की बारूक चॅप्टर 4:27 म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया. परतून म्हणटा म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया. देवाक उलो मारा, देवाक उलो मारा. आज संवसाराक कोणाकय उलो मान जावं फुरो ताक क्षणीक
जावं थोड्या वेळा आमकां समाधान मेळना, जावं थोड्या वेळा कितें आमकां मेळना जावं म्हज्या मगाचे न्हू, जेन्ना देवाक उलो मारताय जाल्यार बार्तिम्यान देवाक उलो मारल्या वेळा ताची संपूर्ण दिश्ट पाटी मेळ्ळी. कोडकार येवन जेजूक उलो मारल्या वेळा जेजू संपूर्ण त्या कोड्याचे पिडेंत ताका बऱ्यापण लाभयले. विशेषतेन जायरस येवन जेजूक उलो मारल्या वेळा जायरसचे दू पिडेंतावन न्ही मरणातावन ते जिवंत उठले. जाकेव जेजूक उलो मारूंक आयिल्ल्या वेळा जाकेव जिवीतच बदलोन वचूं नागी. तर म्हज्या मोगाचे न्हू, हे सगळें आमी जाणा जावन कित्याक आमी शांत रावूंक जाय. आमच्या कश्टांत, आमच्या अनवरांत, आमच्या दुखांत, आमच्या सगळ्या अस्कतकायेंत, आमच्या सगळ्या अडकळ्यांत कंटिन्यू दीस आनी रात वेळ मेळ्ळ्या वेळारी आमी म्हणूंक जाय जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मारिफात, जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. काकूत काकूत काकळूत, कित्याक तो काकुतीचो दर्यो बिरमोतीचो सागोर तो जावन आसा. कितल्यो टेस्टमनी तुमी आयकत आसात. हांवें कालच लायव्हार म्हळें त्या काजाराच्या पयले कितले दीस ते मोगार आसले. काजार जावन 2 वर्सांनी तांच्या मदें एक वणत दुस्मानकायेची उबी जाली आनी ते म्हणाले म्हाकाय डायवोर्स जाय, तो म्हणालो म्हाकाय डायवोर्स जाय आनी आमकां नाका विंगड रावली. जाल्यार टायम असो आयलो कित्याक ते मागणे करते आसले. म्हज्या मोगाचे न्हू, विंगड जाल्ले इम्पॉर्टंट न्ही, मनोभेद उपसल्लो इम्पॉर्टंट न्ही, ते फुलयल्लो इम्पॉर्टंट जावन आसा. हे जेन्ना एक दीस ही भयण वेता आसतना एक लिंक तिका मेळ्ळें मागण्याचे 3 वरांचे. उक्ते करूंक ना जाल्यार परतून परतून तिका पगलें उक्ते कर उक्ते कर उक्ते कर. लिंक उक्ते करता आसतना दैवीक कागोदचो तेर्स थंय सुरवात आसलो. म्हळ्यार सुमार 3:45 लागी जावन आसली. तो एक तेर्स तिचे काळीज बदलोवंक सुरू जालें. पण टायम वेळ आमी चिंतल्या बरी देव न्ही, देव टायमार तुज्या काळजा हात लायता. कितले घडीत हांव आयकोन आसा. म्हज्या मग ह्या दिसाला 40 दीस कंटिन्यू आमी रितीर दिवन आसलो. कितल्या लोकांची टेस्टमनी हांव आयकत आसतना देवाचे उतार कशें काम करनासले. देवाचे उतार एक एकल्यांची जिवितां सकाळी आमी दिवचे उतार जावं फुरो देनपराचें आराधन जावं फुरो कुर्सी परिस्थितीचेर नदर लायता आसतना ते समेची दैवी सकत तुमची जिवितान वर्त्या मापान देवून येवनागी. तुमची काळजां मोना ताच्या उतरां पळोवन जावनागी. मोगाचे न्हू, आमचे धैर्य आमी सांडचे नाका, आमी अस्कत जावचे नाका, आमी कांगाल जावचे नाका, आमी भियोवचे नाका. संवसारी वस्तू तुज्या आनी म्हज्या कडेन भिया नाका म्हणलो जेजू ह्या कुर्साचेर उमकळून पुनर्जीवन जावन हर एक दिसा तुका आनी म्हाका भेटते आसा मात्र न्ही. आनी म्हणटा की म्हज्या पुता कालवारीचे दिश्ट घाल. आज तुजेर वरची आज जैत वरची तेंते सवा तू जिवितांत आज जैत वरची वायट सकत काळोखाची पदवी सलवणी दुबाव रीण दुबळीकाय हाताखाली काम पोता पावना. हांव तुजो देव तुज्या सांगता नागी. म्हज्या मोगाचे एक सवाल, हर एक दिसा आमच्या जिवितांत कश्ट आसा. कश्ट आसता तेन्ना सगळं आमी देवाक उलो मारता गी. जिवितांत समस्या आसा, जिवितांत कंगाल जाते आसा, जिवितांत मुखार वाटत ब्लॉक्स जाते आसा, जिवितांत आमच्या घर आमचे भुरगीं सगळे हलते आसा. एक वादळ मारल्या बरे कितले आमी त्या वादळाचे सण आमी सम्याक उलो मारते आसा. कितले आमी सम्याक सोदता, कितले हट बांदून त्या सम्याला कंटिन्यू मागते रावता. कितले आमी वायटा पाठ करता. ही बहीण म्हणा लागली पळय विषय अशे आसा की ते कागोदचे ते आसा खंयचे एक उतार झक्क करून काळजांत लागले धरले गोंद आनी तिणें म्हणलें जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. बार्तिम्यावाक लोकांनी कोणे मुखार येवंक दिवना जावं फ्रो, अडकळी आयली जावं फ्रो, मुखली वाटच ब्लॉक्स जाली जावं फ्रो. ताचे निसड बार्तिम्याचो ताळो जेजूच्या काळजाक लागा शे
कंटिन्यू ताणें उलो मारले. म्हणा लागलो की जेजू म्हाका गूण कर, जेजू म्हाका बरो कर, जेजू हांव कुरडो. म्हणूंक ना, म्हणूंक ना, म्हणूंक ना. म्हणा लागलो की जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर, काकूळट कर, काकूळट कर, काकूळट. ते उतार जेजूच्या काना पडता आसतना झक्क करून जेजू रावलो. बार्तिमेवाक आडयला जांफरो तुमी, बार्तिमेव मुखार येवंक दिवना जांफरो तुमी, बार्तिमेव थंयच बसयला जांफरो तुमी. आतां बार्तिमेव मुखार येवंक दिया, कित्याक हांवें ताचो ताळो आयकला. लोकांच्या बोब्यांतल्यान, लोकांच्या जांफरो त्या खेटींतल्यान एक ताळो असो उलो मारूंक लागलो गो, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर. जेजू दाविदाच्या पुता. जांफरो कितले वर्स असले जांफरो, जांफरो त्या ताळ्यांत एक वरती एक सकत असते जांफरो, त्या ताळ्यांत एक रिपेंडन्स असते जांफरो, त्या ताळ्यांत एक भावार्थ असतो जांफरो, त्या ताळ्यांत एक परवसो असतो जांफरो, परवसो. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर. वन वायज वायज वायज. बघायचे न्हू आमी कितले मागणे करता म्हणले, वर्ते जेंगी वर्ते काळजाच्या कुडायेंत धांव म्हज्या मागणे जावंक जाय. हे जेजू दाविदाच्या पुता कुडायेंत धांव सर्वेस्परा, हांव तुका उलो मारता. आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीन दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शिजला, सुमे कोण वाचून उरात. पण अपूर्वाईचे मागणे कोण वाचून उरात. आमचे एक 5 पटी म्हणा सकाळी उठला तक्षण ॲटलिस्ट 2 पटी म्हणा धांवडे नाकात. गुणायत धांव सर्वेस्परा, हांव तुका उलो मारता. सुमे आयक म्हजो ताळो न्ही, गुणायत धांव सर्वेस्परा, हांव तुका उलो मारता. सुम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चींत दिव, चींत दिव, चींत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शिजल्यार, म्हज्या गांवाचो म्हजो म्हज्या भुरग्याचो गुन्यांव तूं मनान दर्शिजल्यार, सुम्या कोण वाचूंक उरात. एक सकाळी उठल्या तक्षण काकू तिका ती उलो मारा. तो दीस पळया तुमचो कसो वता. नेगी जायते फुडें आमी हांव आयकला, जायते फुडें पळयला. पूण आयज हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सुम्या आयक म्हजो ताळो, पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तो म्हजो आदार न्हय. एक मागणे, एक मागणे, एक मागणे. तांत पळय आमचे देव तुज्या मागणे आयकोंक तयार आसा. तो देव, तो देव, तो देव तुजो आनी म्हजो ताळो आयकोंक रावतलो. आमचो देव, तो देव आमच्या मागण्याक कान दितलो. देव, तो देव आमच्या ताळ्याक हर एक दिसा राखून रावतलो. देव प्रकाश खंय असय तूं, तुजो ताळो आयकोंक हांव रावला, रावला, रावला. त्या खातीर आदाव आनी येव म्हज्या मोगाचे न्हू दिसनातल्या वेळार दिविसाता आदाव खंय आसाय, खंय आसाय. ना हांव पातकी, हांवें सूख केला, सूख केला. म्हज्या मोग देव आशेवन आसा, देव आशेवन आसा. आज म्हज्या मोगाचे एक घडी ह्या सकाळीच्या वेळार आमचे दोळे आमी धांपया, मागया. सुरवार तेरस देवाक अर्घा दिवया. मोगाळ बापा, आमचो ताळो आयकोंक हर एका दिसा तुजे कान तयार दवरलाय. आमचो ताळो आयकोंक हर एका दिसा तूं आशेवन आसाय. बापा, तुज्या विचित्र मोगान, तुज्या दैवीक काकुतीन, तुज्या वर्त्या सक्तेन तूं आमकां भरून आसाय. बापा, विचित्र तुजो मोग जावन आसा, विचित्र तुजो मोग जावन आसा. त्या मोगांत आमकां भरते आसाय, त्या मोगांत आमकां भरते आसाय, त्या मोगांत आमकां भरते आसाय. त्या मोगांत, त्या मोगांत मोगस तूं मोगस, तूं मोगस जावन आसा. सकाळच्या वेळा त्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळच्या वेळा तुज्या मोगाचो अनुभव, तुज्या मोगाचो अनुभव, तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. बापा, बापा तुझ्या मोगाचो अनुभव दी. संसार भर या सकाळीच्या वेळा तुझे उतार आयकत असताना ते उतार आमच्या काळजा भितर, आमच्या जिविता भितर, आमच्या मोती भितर, आमच्या कुडीच्या विश्व्या भितर, आमच्या कुटुंबा भितर, भायर भितर वेता असताना आमी वावरकरच्या सुवातेर, आमी हाता गेल्या कामाचेर ते उतार प्राप्त जावं दी. मात्र न्हय गे वायटांतावन आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त कर म्हणून
तुझ्या लगी सकाळीच्या वेळा आम्ही विनवणीकन तुका अर्घा दिवन या सकाळीच्या वेळा आमचो दीस आराम करूं तुझे उतार असो आमच्या जिविता आधार जावं दी म्हणून या वेळार मागता हांव. बघायचे न्हू कालच्या दिसा आमचो भाग्यवंत बाप साहेब अंतरलो. मोदे गसू साहेब मागणे कर परतून आम्ही आमचे शिकोण आम्ही आराम करया. तांच्या आत्म्या खातीर मागया, तांच्या आत्म्या खातीर मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें नांव समकाय तुझे सगळे त्या संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाका पण वायटांतले आमकां निवार. नमान ब्रेकर पेन भरलेले समितीचे संगता स्लॅम देस देव सेम फॉर द जेसू. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापीं खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. घेवया म्हज्या मोगाच्यानो जुवा प्रमाणे शुभवार्तान 22 वोळ 13 आमकां आपूर बायन जेजू मगदलेनच्या मोरयेक दिश्टीक पडटा. म्हज्या मग वळीत वोळ 13 अशें आमकां म्हणटा 20 वोळ 13 अशें म्हणटा की जेजूचो निके पिलो फोंडा लागीं मोरी वेल्ल्या वेळा ती तिका म्हणाले बाये तूं कित्याक रडटे. कोण म्हणटा प्रत्येक तरान देवाचे दूत आंच मुडवे त्या सुवातेर मगदलेनची मोरी रडटा आसतना म्हणटा की बाये तूं कित्याक रडटा. इम्पॉर्टंट वर्ड्स फळ्या म्हज्या मोगाचे न्हू आमची जिवितांत थोडे वायस आमी आयकलां. काल हांवें सांगलें टेस्टमनी काकू तुजे तिरस्करता आसतना ताळो म्हणल्या बरी तेजे काळसांत रिगलो बदलावण सुरू जाली. देवाचे उतार बदलिल्ल्या शिवाय पाटी येना. देवाचे उतार देवसराचे सांगलो भायर काडल्या शिवाय पाटी येना. देवाचे उतार आमकां परिवर्तन केल्ल्या शिवाय पाटी येना. म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे उतार उच्या सारखे निमाण्या घडये 3:45 या आराधनान भाग घेवन काकू तुज्या तेरसांत एक उतार तिच्या काळसा भितर निघले. एक उतार आनी ते उतार बदलूंक सुरू जाले. एक पटी दैवीक सत्य तिणें केलो अनेक पटी केलो अनेक पटी केलो. दोळ्यांत त्या दुकां गळोवंक लागली. पाश्चाताप केले हांवें कितें गलती केली म्हणून कितें चूक केली म्हणून देवान तिका कळीत केले. मात्र तुटलो संबंध घडोवंक परतून अनेक वाट देवान ताका दाखोवन दिली. म्हज्या मोगाचे न्हू सेम मगदलेनची मोरी जेजूच्या मोगान प्रत्येक तरान जेजूच्या निके पिल्ल्याच्या फोंडा लागीं येता आसतना फोंड उगतो आसता त्या सुवातेर अशें म्हणटा की पळया आपुरव्यान म्हणटा की हेणे मोरी फोंडा भायर रावून रडताली. रडत तिणें बागवून फोंडा भितर तिळण पळयतना धवे नेसले दोग देवाचे दूत जेजूची कूड दवरल्या सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांया कडेन बसून आसते तिणें देखले. वोळ 13 ते तिका म्हणाले भाये तूं कित्याक रडटाय. तूं कित्याक रडटाय. तूं कित्याक रडोन आसाय. खळीत आसा तूं जेजूच्या मोगान आसाय. जेजू पळयची म्हूण वरती आशा तुजे भितर. थोड्याच वेळांनी जेजू तिका म्हणटा पळया वोळ 15 म्हणटा की पळया भाये तूं कित्याक रडटाय. कोणाक सोदताय. मोगाचे न्हू तुमी चिंतात की जावं फुरा हांव रडचें कोणाक दिसना. हांव एक तुमकां घडी सांगूंक आशेता. पारगांवांत वावरकरच्या एक भयणीच्या जिवितांत एक अकांत आयलो. अकांत असो आसलो की तिची मॅडम ते कठीण सतयताली आनी गांवांत इतले कश्ट आसले की दोगां जाणां भुरगीं इस्कालां वेतालीं. घोवाचे पांयाचे समस्या आसले. सासूमाय पिडेंत आसली आनी ह्या भयणीचे कुटामी दुबळे सासूमायचे कुटामी दुबळे. कांयच परिस्थिती नातल्या वेळा भुरग्यांचे आनी कुटाम वयर काडच्या एका आशेन पारगांवांत ती गेली. आनी पारगांवांत गेल्ल्या वेळा त्या सुवातेर वर्ते कश्ट तिका मेळ्ळे. कोणा लागीं सांगचें म्हूण कळोंक ना. भुरग्यां लागीं घोवा लागीं सासूमाय लागीं आवय लागीं उलो की थोडे पटी ते कामाच्या सुवातेर मॅडम दिनात. तसल्या संदर्भात कितें करचें कळोन ती टॉयलेटांत वचून घडयेन घडये रडचें. सुम्या भायर रडोवंक जायना. कोणालाय सांगचें सुम्या
रडचे आणि मागचे, रडचे आणि मागचे, रडचे आणि मागचे. मोगाचे न्हू 30 वर्षार चलो देवान तिचे एक दीस रडणे पळयले आणि एक तिने जिवीत अनुभव केलो. भय भिया नाका, या मनशाक हांव तुज्या हातान घालता, तुज्या हातान घालता. पळया टायम आयलो मॅडमीच्या तुवेक एक दीस कठीण पिडेन पडली, कठीण पिडेन पडली मॅडमीची. तू कितें करचें म्हूण कळोना. डॉक्टर एडमीट केले हॉस्पिटलान आणि हॉस्पिटलान एडमीट केल्या वेळार ह्याच भुरग्यान ह्याच भयणीन तिच्या दुवेक पळोवंक हॉस्पिटलान दवरलें आणि कांयच कितले वखदां केली, खंयचे खंयचे ट्रिटमेंट कालें कितेंय केला रे, हे पिडाक वखदच मेळनातल्या बरें जालें. आणि एक दीस मॅडमीन भियान म्हणल्यार बरी सांगलें की मॅडम तुज्या दुवेचेर हांव मागूं की, म्हाका भरवसो आसा हांव मागीन तर म्हजो जेजू तुज्या दुवेक बरो करता म्हणून. तुवें कांयच नाका, एक परमिशन दिला पुरो, कित्याक तुजे तूं तरणाटे 21 वर्साचे ह्या पिड्यान कश्टां ते आसा, वयसाक पिडा मेळना आनी कठीण ते पिड्यान कश्टां ते आसा. एक अवकाश दिते मॅडम. मॅडम एकच बरी शॉक जाली, शॉक. तळान ते दुका गळोवंक लागली आनी म्हणा लागली की येस माग तू. आनी ह्या भयणीन म्हणलें की एकच मागणें, सोम्या हांव वचकर हर एक दीस म्हज्या तळान ते दुका तूं पळोवनच जाय. हाचे भुरगे कश्ट जाता, ताचेर काकूत कर, दया दगे, दया दगे. आज तुवें बरें करीचेस सोम्या, आज तुवें बरें करीचेस. ही भयण जेजू मुखार मॅडमीच्या दुयेच्या मुदेगत एक मिडिएटर जाली, मिडिएटर मध्यस्थीक जाली. हर एक मोरी माय मनशा कुळा मुखार आनी सोम्या मुखार एक मध्यस्थीन जावन आसा. सर सांत भक्त आंच बुडवे हे मध्यस्थीन जावन आसा. ह्या भयणीच्या मागणें ती म्हणा लागली सोम्या विनवणी करता ह्या भयणीच्या ह्या भुरग्याच्या मदेगत आनी तुज्या समोर रावन हांव विनवणी करता. म्हजे मागणे तुवें आयकचे, आयकचे. म्हज्या मगाचे न्हू एक मागून एक 10 मिनटां कंटिन्यू मागणें केल्या भुरग्यान. मागणें करून जावंक न्ही त्या पोटा इतली पोटकाणी आसली की सुमार 11 दीस हांव कांय खावंक जायनातलें. एकच पुटी त्या भुरग्याच्या पोटान आयसाचे उदक घाल्ल्या बरी जालें. कोल्ड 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 थंड थंड सुरू जालें आनी एकदम भुरगें शांत जालें. आनी सडनली आवयक म्हणाली मम्मे म्हाका भूक लागता, म्हाका कितें कितेंय केलें वॉमीट जावन वयतलें. कठीण पोटकांनी कठीण पोटान धरून कठीण पिड्यान वळवळचे भुरगे एकच पुटी बरें पडला म्हणून. आनी डॉक्टर सगळें चॅकअप केलें. भुरग्याक खंयचीय पिडा ना, भुरगे जेवंक लागले, खावंक लागले, सगळें जालें, एकदम परफेक्ट जालें. मॅडमीचे दोळे उगते जाले, एकदम अशे ब्लायंड जाले, दोळे उगते जाले. ह्या भुरग्याच्या मुखार हात जोडून म्हणा लागली हांवें तुका जायते सतयला, जायते कश्ट दिला, तुका जायते पुटे हांवें गुलामाचेर चड करून पळयला. म्हाका काळजाचो मोक्षी दे. आज म्हज्या भुरग्याक तुवें वाचयलें. बघायचें न्हू देव विश्वास पण देव खंयच्याय वेळा केदाळाय कशेंय काम करूंक शकता. आमी चिंतल्या बरी आमचो देव नाहीच न्ही, आमचो देव विश्वास. इतले निमाणे कडेन सांगचें हर एका वेळार हे उतार हांव सांगून आसता की आमचो देव पक्षपाती न्हय, आमचो देव विश्वासी. ताचेर नदर लावन हर एक दिसा आमी उलो मारूंक जाय. त्या खातीर म्हणटा की पळया 1 सामुएल चॅप्टर 1:10 ती सगळीच खंती बरी जावन सर्वेस्परा प्रार्थना करूंक लागली आनी दुकां गळोवन रडली. कोण? हान्ना. तळान ते दुकां उत्तर प्रायच्यो भुरगीं नातल्या वेळा हान्ना म्हणा लागली हांव वांसडी पिनेना केंटा. तुमी आयकला ते उतार. हान्ना जे मागणे आयकनासतना देवान तशें सोडलें की ना म्हज्या मोगाचे न्हू भुरग्याचे देण्या वयर देणे हान्नाक देवान फावो केले. परतून पळया लूक चॅप्टर 7:13 पळया सोम्यान तिका पळयतस ताचे काळीज कणवाळे भरले. रडा नाका म्हणालो तो तिका, रडा नाका, रडा नाका. परतून अनेकदा मार्क चॅप्टर 5:38-39 म्हणत ते अधिकाऱ्याच्या घरा लागसर येवन पावतना जेजून बोबाट विलाप आनी रडणे आयकले. तो त्या घरा भितर सरलो
आणि तांचे लागी म्हणालो कित्याक ही गडबड आणि हे रडणे सली मरोंक ना ती न्हिदला. कोणाच्या? जायरसाच्या घरा. जायरसाच्या घरा वचून जेजू म्हणटा की सली मरोंक ना, रडा नाका, ती न्हिदला. कित्याक हांवच जिवन, हांवच पुनर्जीवनपण जावन आसा. सली न्हिदला, रडा नाका. म्हज्या मोगाचेनो, आज तसो जेजू जाणकले आमकां हे सुतार म्हणटे आसा, तूं रडा नाका, भिया नाका, हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. पळया म्हज्या मोगाचेनो, निर्गमनाच्या पुस्तकांत 22:3-7 आमकां अशें म्हणटा की तांची दुकां ताणें पळयली. कोणाची? इस्रायल परजेची दुकां सोम्यान पळयली. इस्रायल परजेची. जेजू लाजरसच्या त्या फोंडाला गेल्ल्या वेळार लाजरसच्या विशान, लाजरस मरून 4 दीस जाले. लाजरसच्या फोंडा लागीं जेजू सगळी रडटा आसतना जेजू कणवळायच्या खालसा रडोंक सुरू केलें. जेजू एकडीच्या ल्हानशे व्हिडिओ पळया. लाजरसच्या फोंडा लागीं जेजू कशें रडटा. मोगाचेनो, तसो जेजू आमच्या समस्येच्या वेळार आमकां सोडटा गी, आमच्या कश्टांत आमकां सोडटा गी, आमच्या अनवराचे आमकां सण सोडटा गी ना. तो तुका धैर्य दिवं, बळ दिवं, हर एक घडी तुज्या आदाराक तो आसा. एक घडी आमच्या दोळे धांपया, एक घडी आमचे दोळे धांपया. मोगाळ सोंपया. बाध्यता आयज तुजेर. लाजरसच्या फोंडा लागीं वचून तुजी काळीज कणवळ्ळे. आज म्हजे कश्ट, म्हज्या दोळ्यांतली दुकां, म्हजेर येयल्ली अनवरां, म्हजेर येयल्ली अस्कतकाय, म्हजे सगळे भिरांत अजमतान ते तूं पळोवन आसा. हे जेजू तुजेर हांव बाध्यता. हे जेजू तुजेर हांव विस्वास आसा. हे जेजू तुजेरच आशा पातयेणी दवरता. आज म्हजी काकूत कर, आज म्हजेर दया दाखय. सकाळीच्या वेळार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान आमकां जण एकला आशिर्वादीत कर. सुसायडीची भिरांकडी एकडी घेवन आसा. कोणाक ऑपरेशन आसा, ही जेजू तांकां बुजय. ते ऑपरेशन थिएटर तांचे सांगात राव जेजू राव. कोणाक किमोथेरपी आसा, कोणाक आज हार्ट अटॅक जाला, कोणाक आज डायलिसिस आसा, कोणी आज मारेकार पिडेन आसा, कोणाचे आज पांय कुसला, कोणाचे बोटांत पू भरून गेला, आज फाटीच्या कानाचे ऑपरेशन आसा, ओपन हार्ट सर्जरी. म्हज्या जेजू स्पर्श कर ह्या वेळार. तुजी काकू तांची जिवितां वाडोवन दी ह्या वेळार, वाडोवन दी जेजू. दैवीक सकत कितल विसर आसा. बारगांवांत आमची भाव भयणी काम करन आसा. ती भायर वेता आसतना, भितर वेता आसतना भिरांत दिसून आसा तांकां. येसू मे दिसपट्ट्या ग्रास सकत त्या गांवांत ते गेला. आज तांच्या भुरग्यांक वैराडून, तांचे कुटुंब वैराडून, आज तांकां रिणार पडोवन दिनाका, कश्टांत पडोवन दिनाका. तांची काकूत कर सुम्या जेजू. आज मागता किती भाव भयणी इंटरव्यू दिवन आसा, विसा खातीर ट्राय करता आसा, बारगांवांत आसूं आज कामा खातीर ट्राय करता आसा. म्हज्या जेजू आज दुबळीकायेच्या मोडांत हांव, कश्टांत हांव, अनवरांत हांव तांकां तूं निवार. तुजी दैवीक काकूत तुज्या भुरग्यांचेर वाडोवन दी. तुज्या भुरग्यांचेर, तुज्या भुरग्यांचेर, तुज्या भुरग्यांचेर, तुज्या भुरग्यांचेर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या लायनी रस्त्यार जाणेकल्यांचे ह्या मागणे आयकून आज भावार्थान थीर जाल्ल्या आमच्या जाणेकल्या भावडीच्या काळाचो मूस वाडूं दी. देवसराच्या, काळोखाच्या, अंधकाराच्या वायटांत सुखानी सुख प्राप्त कर म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. मोगाचेनो, दिसभर तो आयसो जावन आसा. ह्या दिसा जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर विस्वास दवरून आराम करा. दीस भिया नाकात, दैसाणी नाकात. उसामळ जायनासतना, संवसाराच्या वस्तू वळख जायनासतना, फुलां नासतना त्या सोम्याचेर आमचे काळीज जावन आराम करी. आमचो दीस तो जेजू आमकां राखून व्हरतलो, सांबाळून व्हरतलो आनी चलोवन व्हरतलो. आज 5व्या दिसाचे दैवीक अवचे 9 जावन आसा. ऑनलायनीर विशेष रितीन आज सुटके खातीर मागतल्या भाग घेया ऑनलायनीर आनी सोम्याची काकूत अनुभव करा. तशेंच ऑफलायनीर कोणा बँड्रा इश्टांत सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च हॉलांत आमचे आराधन चलता. कोणा येवंक आसा 2:45 4 o'clock तुमी येवये. थंय हांव तुमकां मेळटलो.
ते कोणा येवंक जाय येवयात तुमी ओपन आसा तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो 24 ब्रेस्ताराच्या दिसा सांजे 7 तावन 9 वरां विशेष काकुतीचे आराधन हांव आनी दुसरे याजक आसतले भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेस्तांक घेवन व्हड संख्यान सुटके खातीर विशेष रितीन आमी मागतले 25 एप्रील एका दिसा ओपन आउटरीच लोगोस रिट्रीट सेंटर बेंगलोर सकाळी 10 वरां 5 वरां पर्यंत हांव आनी एंटायर टीम आनी तशेंच दुसरे याजक त्या सुवातेर बेंगलोर असते जण एकले कुशिला एरियांत असते जण एकले येया व्हड संख्यान एक दीस आमी सांगाता मेळून त्या येवकरिस्तांचें आराधन कर ते दैवी सकत आमी अनुभव करया 27 तारीख तावन 2 तारीख मेची एप्रिलाचे 27 तारीख तावन मेची 2 तारीख पर्यंत डिवायन रिट्रीट सेंटर पोट्टा त्या सुवाते ओपन आउटरीच ओपन रिट्रीट आसा येया व्हडा संख्यान सांगा एकामेक आतांच तुम्ही तयार करा ह्या रितीने भाग घेया सांगात या समेची वर्ती काकूत आमी जण एकली अनुभव करया परत म्हणटागे एप्रिल 27 तावन मेची 2 तारीख पर्यंत ह्या कन्वेन्शन हांव एंटायर टीम दुसरे याजक सगळे त्या सुवातेर सांगा एकामेकाक तयार सया ह्या कुटुंबाचो येवन समेची अगणित काकूत आनी कृपा अनुभव करच्या खातीर परत म्हणटा दनपाराच्या आराधना भाग घेवया सकाळीच्या मागणे एकामेका दान आनी चड देवाच्या उतरांत आमी बळवान जावया आमेन परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड डायना म्हणली बहीण कोडी आल्टावन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या फ्रेंडाच्या दोगांय भुरग्यांक एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजे फ्रेंड सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्ली हांव आनी आतां देवाचे दयेन तांकां दोगांयकी एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जाला येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता साम चॅप्टर 9 वर्स 9 दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्रासरो तांच्या कश्टांच्या वेळार प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हजे मम्मीचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्ली आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात म्हज्या मम्मीचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावन तिका वॉर्डाक शिफ्ट केला येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 103 वर्स 2 and 3 आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता सर तुज्यो पिडा पयस करता प्रेज द लॉर्ड गायना फेर्नांडीस म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा 2 वर्सां आदीं म्हज्या पुतान ताची डिग्री कंप्लीट केल्ली आनी उपरांत तो MBA हायर स्टडीज करता म्हणून सांगी लागलो त्या वेळार हांव मस्त संतोश पावल्ली आनी अचानक म्हणल्या बरी थोड्या दिसा उपरांत ताणें MBA करिना मम्मी म्हणून सांगा लागलो त्या वेळार हांव कंतिश्ट जाली कितें करचें म्हणून म्हाका वाट कळनातली तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्ली आनी म्हज्या पुताची मोत उजवाडावचे खातीर 3:30 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव दिंबयेर पडोवन मागो नाशिल्ली आनी ह्या वर्सा म्हज्या पुतान MBA करूंक ओप्पाला आनी तो MBA कॉलेजीक सीट फावो ताका जाल्या येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 91 वर्स 15 तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता आकांतांत हांव ताचे लागीं आसां ताका निवारतां आनी ताका सन्मान करतां प्रेज द लॉर्ड जुलिएट म्हणली बहीण विरारतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा हांवें एका मुस्लीम फॅमिलीक म्हजें घर भाड्याक दिल्लें आनी 11 म्हयन्या उपरांत तांणी घर सोडून वेता म्हणून सांगलें 11 म्हयने सोंपल्यारी तांणी घर सोडूंक ना तांणी मस्तू म्हाका कश्ट दिलें त्या वेळार हांवें पोलिसांचे आनी वकिलाची सहाय्यकान गेली तरी कितेंच फायदो जाले ना तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना ब्लेसेड सॅक्रामेंटा मुखार वचोन चॅपेलाक वचोन सदांच सकाळीं हांव दिंबयेर पडोवन ते उतार उसार नाशिल्लीं आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात तांणी तें घर सोडून गेल्यांत येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता साम चॅप्टर 34 वर्स 19 नितिवंत मनशाचेर येतात ते कश्ट जायते आसात पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवारता